आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुर्बा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोवे आसूं त्याक तुमकां देवाचे कुर्बेक बोलोवली सांज हांव दिता. आयच्या नोवेनाचो विशय धर्म संबोधा उद्देशी सांज जोगी जालो जेजूचो गोवाय. आमी सांज जोगीचें जिवीत नियाळ्यार आमकां दिसून येता तो एक बरवशाचो आनी शांतीचो मनीस. ताचे पांचव्या रंगाचे आंगोस्त आमकां बरवसो म्हणायता. ह्याच बरवशाक लागून देवान तांकां 40 वर्सांनी मारिया असली धूव फावो केली. मारिया आपल्या बापाय भाशेन सगळ्या सवे मोगान आनी शांतीन जियेली. ह्याच तिच्या स्वभावाक लागून बापान तिका जेजूची आवय जावंक वेंचून काडली. सांज जोगी आमकां शांतीचो नमुनो. ताणें आपल्या जिवितांत मनशां मदें भेदभाव करूंक ना. सगळ्या मनशां सवें एक सारको वागून तो देवाचो गोवाय जालो. ताची देख घेवन आमी खंयच्याच धर्मा मदें वेगळोचार करिनासतना सगळ्या सवे शांती हाडूंक वावरून ह्या मिसा बेटीक मागुया. आमी सगळे देवाची भुरगीं. देव सगळ्याक आमकां एकेच नदरेन पळयता. पूण जायते फावटी देवा भाशेन आमी बरेपण दुसऱ्या सवें वांटूंक दुसऱ्यांक एकेच नदरेन पळोवंक आमी चुकल्या. ह्या वेळार आमचे असक्तायेचें बोगसणें मागुया आनी कोती काळजान बरोबर म्हणुया. हांव फातकी सोर्गोरे धारता देवा आनी तुमकां बाबा मोसोगल्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सांग वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. मोमोसो रात मोमोसो रात मोमोसो रात ह्या पासो भाग्य सदांच सांगवार घाली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर उलयतार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
सगळ्यांक बरी भलायकी आनीक सगळ्यांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागतना आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या जॉनिस्का फिल कोलासो हाचे पासत मागता तेच बरी आनिशा लोबो आपलो वाडदीस मनयता हेवूय हाचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागतना ही भुरग्याच्या देण्याक आशेताय देणे तिका फावो करून आमी मागता खेरीतपणी आमी उबारता सिस्टर साबिना मिरांदा हिका तेच बरी साबिना पिंटो आनी फामील बरी भलायकी मागता आमी आल्वारिनो आनीक आरामिता रोद्रिगीश तेच बरी बाकियोत आनाक आनी जोकीक दिनवास्ता टिना रिबेलो आपल्याक बरी भलायकी मागूंक लायता मार्टिनो आल्मेदा आनी फामील तेच बरी भलायकी पासून मागूंक लायता सिके जॉर्ज आनी फामील फ्रांसिस्को फेर्रेरा तेच बरी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या ऑट्सी फेर्नांडीस हेचे पासत आमी मागता उबारता आमी ओत्मे बापाक आयरिस रानी रोजादा आल्मेदा फामील तेच बरी आंतोनियो आनी मागदालिना पेरेरा हांचो वत्मो विन्सेंट क्रूज जुजे आल्मेदा कोसेसांव सिल्वा आनी कायतानो जुजे फेर्नांडीस ह्या सोपून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणा पासून आमी मागता तेच बरी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या वेनोलिया नोरोना नायजल बॉर्जिस फानियो नोरोना ऑल्विन नोरोना तेच बरी आल्फ्रेड कमारा आपलो वाडदीस मनयतल्या रोजारियो सोजा वाज हिचे पासत आमी मागता ह्या मिसांत बापाक दिनवास्ता आपल्या जल्मा पासत जॉस्टन नोरोना तेच बरी बागियोत आनाक आनी जोकीक दिनवास्ता एंथनी नोरोना आनीक आपले बरे भलायकी पासत मागूंक लायता पेद्रिना मोंतेरो हे वेळार उबारुया सोगोट पिडेस्त भावा भयणांक जी वेगवेगळे पिडेंत वळवळटात हे वेळार उगडास करता सेमी ह्या आमच्या भावाचो तेच बरी आंताव आनी ताची फामील आनी जी कोण कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटात तांकां भलायकी फावो कर म्हूण आमी ह्या आयच्या मिसा भेटेन तुमची मागणी बापाक उबारता सोर्वेस्पोरा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागियोंत निती आंकवार मारयेचे विनोवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान आमेन. दोरमुताच्या इतिहासा वेली वाचप पावलो आपूण आतेनांत तांची वाट पळोवन रावलो आनी हे शार कुड्या देवाच्या मुर्तींनी बोल्लेले पळोवन तो सगळोच काटाळ्ळो जुदेवा लागीं आनी देवाक बसतल्या कडेन तो देवस्थानांत भासाभास करतालो आनी तशेंच चौके थंयच्या येता बेता कडेन वाद विवाद करतालो थोडे इपिकुरी आनी इस्तोयकी तत्वगिन्यानी ताचे लागीं पुजोत करताले कांय जाण अशें म्हणटाले हो गडबड्यो कितें सांगूंक सोदता दुसरे कोण म्हणटाले तो एका पोरक्या देवा देवीचे जोडी पोरगोट कोत्ता दिसता कारण पावलो जेजूचो
आनी पुनर्जीवनपणाचो तांकां प्रचार करतालो. ताणें पावलूक धरून आर्योपागाचे महासभे फुडें व्हेलो आनी ताचे लागीं विचारलें, तूं नवे शिकवणेचो प्रचार करताय ती कसली ती आमकां सांगशी. तूं सांगताय तांतल्यो थोड्यो वस्तू आमकां आठव्योच लागतात म्हणटच आमी ताचो अर्थ कितें तो जाणा जावंक सोदता. सगलीं आतिनकारां आनी शारांत वस्तीक रावपी भायलो लोक नव्या नव्या कल्पनाची खबर सांगून वो आयकून आपलो वेळ सारतालो. पावलू आर्योपागाचे महासभे फुडें उबो रावलो आनी असो उलयलो, आतिनकारांनो, सगलेच वाटेन तुमी एकदम दोन पाळपी मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना अनवळखी देवाक हो बरयल्लो नेमलेख आसलोली एक विधी हांवें देखली. बरें, तर तुमी वळखनासतना बसतात तोच देव हांव तुमकां परगट करता. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेय रचला तो देव. स्वर्गाचो आनी प्रितुमेचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कित्याची सापणां गरज आसा म्हूण मनशाची सेवा चाकरी केला. उरफाटी सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आखी प्रितूम भरूंक एकाच मनशांत सगल्या मनशाकूय ताणें उत्पन्न केला. ह्या भायर एक शास्त्र कितलो काळ तोपची तें ताणें थारायला आनी त्या राष्ट्राच्या देशाक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं साचपून जाल्ले बरी मनशांनी आपणाक सोदून काडून देवान अशें केलां. तरी तो आमचे तांव पयस ना, कित्याक तांचे सोबी आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. अशेंच तुमचे मदल्या कांय कव्यांनी सांगून दवरलां, आमी सगलीं खरेपणीन ताचीं भुरगीं. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कलेन आनी हीक मोतीन केल्ले भांगाराचे, रुपयाचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेनारपणाच्या काळाचेर देवान लक्ष घालूंक ना, पूण आतां सगले कडेन आसलेल्या सगल्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची नितीवंतपणान नीट करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदान नेमला. आनी ह्या मनशाक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन करून तांचे खातीर ताणें आमकां सगलें दिलां. मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाची खबर आयकना फुडें थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो आनी दुसऱ्यांनी म्हणलें, हे विशीं आमी दुसरे फावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कोडसरलो. तरी कांय जाणांनी ताका एकटो व्हरून भावांत दवरलो. हाचे मदीं आसलो दियोनीस नांवाचो आर्योपागाचे महासभेचो एक वांगडी, दामारीस नांवाची एक बाय आनी ताचे बरोबर आनीकूय दुसरी. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गावून जातलो. Tu ven maka
म्हाका भिरांत ना, कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोर, ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडबोडणार. सोडबोडीच्या झरींतली संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताचें कौतीक कर्तृत्वां. ताचें श्रेश्ठ वतें नांव सगले कडेन परगट करात. जबाब उद्गार. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. जेरुसल्याक वेता आसतना जेसू समारियेचे आनी गालिलियेचे शिमे वेल्यान चलत वेतालो. एका गांवांत भितर सोदतना कोड फुटलोले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हळें, जेसू गुरुजी, आमची काकलूत कोर. ताणें तांकां पळोवन म्हळें, वचात आनी याज्ञिकाक तुमचें आंग दाखोवयात. आनी थंय वेता आसतना ते नितोळ जाले. तांतलो एकलो आपूण बरो जाला म्हूण तेकोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो. आनी जेजूच्या पांयाशी ओमतो पडून ताणें ताचे आभार मानले आनी तो एक सामारियेकार आसलो. हें पळोवन जेजून ताका अशें म्हळें, 10 जाण नितोळ जाले न्हय, हेर 9 खंय पावल्यात तर? ह्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो कोणूच ना जालो. आनी ताणें ताका म्हळें, उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भयणी बाबांनो, आयचो विशय 2 संवादा उदेशी सांचोकी जालो जेजूचो गोवाय. 2 संवाद म्हणजे इंग्लीश भाशेंत इंटर रिलिजियस डायलॉग. हो डायलॉग कितें तें आमी पयलें समजुया. आमी ह्या डेफिनेशन ह्या उतराचें वाचलें जाल्यार जायती डेफिनेशन आमकां मेळटा. पूण साद्या उतरांनी ह्या इंटर रिलिजियस डायलॉग धर्मीक संवादाचें मिनींग म्हळ्यार हें, वेगवेगळ्या धर्माचे लोक सांगाती येतात. तांकां कोण फोर्स करना सांगाती येवपाक.
ते आपल्याचे खोशेन एकठांय येतात कित्याक आपल्या धर्मान जें कितें बरें आसा, आपल्या धर्माची खिरीतकाय कसली आसा, आपल्या धर्मान कितें वेगळें आसा तें दुसऱ्या धर्माक सांगून आनी हें कोत्ता आसतना ते उक्तें मन घेवन येतात. दे कम विथ एन ओपन मायंड आनी हो झगडी करपाक न्हय, बसोन मोगान कितें बरें तें सोंसपून घेवपाक. आनी जेन्ना संवाद म्हणटात तेन्ना, जेन्ना आमी डायलॉग म्हणटात तेन्ना डायलॉग दोन भाशेचो. हांव कितें सांगता तो दुसरो आयकता आनी म्हाका कितें क्लॅरिफाय करूंक जाय तें हांव ताका प्रश्न विचारता. आनी हाचो हेतू म्हळ्यार म्हाका दुसऱ्या धर्माची खोलायेन जाणविकाय घेवप. तर हांव तुमकां एक प्रश्न विचारता, आमकां धर्मीक संवाद वो इंटर रिलिजियस डायलॉग गरजेचो काय? आमी संवसाराचेर नदर मारली जाल्यार आमकां संवसार जायते भाशेनी वांटलोलो दिसून येता. देखीक द वर्ल्ड इज डिवायडेड इंटू मेनी कंट्रीज. थंयसर जायते दादलो आनी बायल आसात, जायतीं जाणां गोरी गिरेस्त आसात, जायतीं जाणां रंगाचेर तांकां अंतर करतात, जायतीं जाणां दुसऱ्यो भासो उलयतात, जायत्या लागीं दुसरी संस्कृताय आसा, जायतीं दुसरी जेवणां जेवतात. आनी थोडीं जावन आसात क्रिस्तांवां, थोडीं जावन आसात हिंदू, थोडीं जावन आसात मुस्लीम भाव भयणां, थोडीं जावन आसात पारसी, सीख, थोडे आदिवासी. आनी जर हांव वेगवेगळ्या धर्माची नांवां घेवन उरलो जाल्यार रात जातली. आतां आनीक एक नवो धर्म जो आयला म्हळ्यार देवाक हो देवाचेर भावात नासलो, देवाक मानिना तसलो. आनी जेन्ना आमी ह्या समाजांत जियेता, जेन्ना आमी असल्या भाव भयणां सांगता जांचें दुसरें चिंतप आसा, जांचें दुसरें शिकोवप आसा, जांची दुसरी सुंचोणी आसा, हांचे सांगाता आमी जियेता, आमी वावुरता, आमी तांच्या सांगाता आमचो वाव करतात, ती आमच्या सोरभोंवतणी आसता, तेन्ना आमकां हो धर्मीक संवाद करूंक गरजेचो. आनी जेन्ना आमी ह्या दुसऱ्या भाव भयणांक, दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणांक पळयता तेन्ना तांची समज आमी पळयता. तांकां वेगवेगळीं फेस्तां आसात, तांची वेगवेगळी शिकवण आसा, आनी जायते फावटी तांची शिकवण आमच्या शिकवणीक आड वेता. हें समजून घेवपाक आमी एक ल्हान उदाहरण घेवया. समजात तुमी फर्स्ट स्टँडर्डाच्या भुरग्यांच्या क्लासीन आसात आनी हे क्लासीन वेगवेगळ्या धर्माची भुरगीं आसात. पयलो धरात तुमी अख्तर हो मुस्लीम भाव, तो सदांच स्कॉलान वेता. तो स्कॉलान गेल्या उपरांत जेन्ना ताका ब्रेक पडटा तेन्ना तो स्कॉलाचे क्लासीच्या मनशाक वेता, दिमी घालता आनी आपली नमाज करता. थंयसर जॉयन एक नांवाचें क्रिस्तांव चेडूं आसा, ते अख्तर सदां दिमी घालून मागणें करता, तें पळयता. ताका हाचो समज ना. ते एक दीस त्या अख्तरा लागीं वेता आनी विचारता, तूं सदां होमवर्क करनाय काय? आनी तो विचारता, तूं अशें कित्याक विचारता? आनी तो सांगता, दर एका दिसा इंटरवलाच्या टायमार हांव तुका दिमी घालून पनीश केल्लो पळयता. आनी अख्तर ताका सांगता, हें पनिशमेंट न्हय, हें म्हजें मागणें. आमकां दिसाक 5 फावटी देवा लागीं मागूंक जाय. आनी जॉयन म्हणटा, तें तुमचें मागणें. आमी मागता आसतना सकाळ फुडें मिसान वांटो घेता, हें जावन आसा आमचें मागणें. तातूंत जेजूची कूड रगत आमी शेवता. हांव अजून ल्हान आसा, पुण्यांव घेतल्या उपरांत हें करूंक मेळटलें. जेजू देवाचो पूत आमकां आमच्या पातका पासत उसारला. आनी अख्तर म्हणटा, आमचो एकूच देव आसा, तो जावन आसा अल्ला. दुसरे कडेन तृप्ती नांवाचें एकलें चेडूं सेड बसलोलें आसा आनी जॉन ताचो इश्ट ताचे लागीं येता आनी विचारता, तूं सेड कित्याक आहाय? आनी तृप्ती ताका सांगता, म्हजो मोगाचो पेट शुगर आयज मेला, ताका लागून हांव दुखी आसा.
आनी जॉन ताका सांगता तूं दुखी जायना काय, कित्याक शुगर जेजू सांगता स्वर्गार आसा आनी जेन्ना आमी सगळीं मरोन स्वर्गार वेतल्या तेन्ना तूं ताका भेटतलें. आनी तृप्ती ताका सांगता आमकां मामी डॅडीन दुसरें शिकयलां. आमी जेन्ना मोत्ता तेन्ना आमच्या कर्मा प्रमाणें आमकां नवो जोर मेळटा. घडयेक शुगर मनीस कसो जावन येत वो जानवर कशें जावन. मोगाल इश्टानो, हे ल्हान घडयेंतल्यान आमकां जायतें कितें शिकूंक मेळटा. पयले सुवातेर जेन्ना वेगवेगळे धर्म आसात, जेन्ना वेगवेगळे भावार्थ आसात, तेन्ना वेगवेगळी समजणी आसा. आमचें चिंतप वेगवेगळे भाशेन आमी उजार करता. आनी जेन्ना अशें घडटा तेन्ना जायते फावटी दिसता एका धर्माची शिकवण म्हज्या धर्माचेर आड वेता कशें. आनी ह्या वेळार आमी 2 वस्तू करूं येता. पयली म्हळ्यार तो धर्म दुसरो म्हूण जाणो जावन तो मानून घेवया. वी कॅन आयडेंटिफाय द डिफरन्सीस एंड एक्सेप्ट द अदर पर्सन एज माय ब्रदर. ना जाल्यार आमी ताका आमचो दुस्मान कसो घेवं येता. वी कॅन सी दॅट ही इज डिफरंट फ्रॉम अस एंड वी कॅन ट्रीट हिम एज एन एनिमी. आमी जर आमचो इतिहास पळयलो जाल्यार आमकां असलेंच दिसता. हांव दुसऱ्या धर्माचेर कांय उलोवचो ना. जेन्ना म्हजेंच घर आरशाचें जाल्यार हांवें दुसऱ्याचेर फातोर मारूंक फावना. आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या वडिलांनी धर्माच्या नांवान जायतें कितें केलां. क्रुसेड्स, होली वॉर, इन्क्विजिशन्स, हें सगळें धर्मा खातीर तांणी केलें. जेजूक पोरगोटचे पासत केलें आनी हाका लागून जायतें रोगोत तांणी वारयलें. आमी तांकां गुन्यांवकार करूंक जायना, कित्याक त्या वेळार चिंतप आसलें इगोज माते भायर सोडवण ना. आउटसायड द चर्च देर इज नो साल्वेशन. आनी हाकाच लागून सगळ्या संवसाराक साल्वार करूंक जायते मिशनार भाव भयण पयशिल्ल्या गांवांनी वचून जेजू पोरगोटलो. सान फ्रांसीस झेवियर स्पेनांतल्यान इंडियेक आयलो आनी सगळें ताणें जेजू आपल्या मोगान वाडयलें. मोगाल इश्टानो, तें जालें आदल्या काळाचें चिंतप. आमी आयज काळ आमच्या सोरभोंवती पळोवया कसलें वातावरण चल्लां तें. आमी जाणो आमच्या भारतांत पळोवया जायते कडेन धर्माक लागून झगडीं झुजां जातात. जायते प्लेसींचेर धर्माक लागून रोगत वारयतात. इंडियेक वचपाची गरज ना. फाटलीं कांय वर्सां आमच्याच गोंयांत पळोवया धर्माक लागून आमच्याय गोंयांत जायतीं झगडीं झुजां जाल्लीं. आनी ह्या आयच्या असल्या वातावरणांत आमकां सांत जोगीच्या आदारान जेजूचे पोरगोटणार सावन धर्मीक संवाद करूंक आमकां आयचो सेवादोर आपयता. तर आमी पळोवया कशे भाशेन आमी हो संवाद करूं येता. इग्रोज मातेन आपली चूक वळखली आनी तिणें एक नवो रूप घेतलें. वाटिकन दुसऱ्या ह्या विश्वसभेच्या जोमाती उपरांत इग्रोज मातेन पळयलें की दुसऱ्याय धर्मांनी जायतें कितें बरें आसा हें आमी आपणावं येता. आनी हातूंतल्यान तांणी हो आदाराचो हात, हो भावपणाचो हात, हो मोगाचो संबोध घडोवंक प्रयत्न केलो. आनी हाकाच लागून हो इंटर रिलिजियस डायलॉग हें घडोवन आयलें. आनी इग्रोज मातेन जायतीं बरोवपां दिलीं. नॉस्त्रा एताते, रिडेम्प्टोरिस मिसियो, डिग्नितातीस ह्युमनीस, ह्या सगळ्या बरोवपांतल्यान आमकां इग्रोज मातेन शिकयलें की दुसऱ्या धर्मानूय जायतें कितें बरें आसा तें आमी आपणावं येता. आनी तातूंतल्यान समाजान जें कितें बरें आसा, जें कितें बरें करूंक जाता तें सांगाती करूंक वावरूंक जाय. आनी हाचो समज आमी जुआंव पॉल दुसऱ्या हाच्या उतरांनी सोंपोवं येता. तो म्हणटालो आमी जेन्ना दुसऱ्या धर्माक उक्तीं रावतात तेन्ना आमी देवाक उक्तीं रावतात. तर आयच्या दिसा जेन्ना आमी दिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आमच्या जिवितांतल्यान आमी हो धर्मीक संवाद कसो करूं येता. पयले सुवातेर आमी आमची मनां बदलूया. आमी जायतीं जाणां दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणांक
आमचे दुस्मान कशे लेखता. जेन्ना कसल्या धर्माच्या मनशाचें नांव आयलें जाल्यार आमी तांकां गुन्यांवकाराच्या नदरेनी पळयता. कसलें वायट घडलें जाल्यार एका धर्माक आमी गुन्यांवकार करता. आमी जर हें बदलप हाडटले जाल्यार पयले सुवातेर आमचें मन बदलूंक जाय. दुसरी गोश्ट जी आमी करूंक जाय जेन्ना आमी धर्मीक संवाद करता तेन्ना उगडास करूंक जाय. धर्मीक संवाद दुसऱ्या रिलिजनाक कितें बरें कितें सिमिलर आसा तें दाखोवपाक न्हू, पूण जें कितें डिफरंट आसा, जें कितें वेगळें आसा तें समोर हाडपाक. Interreligious dialogue is not to see the similarity between religions, but to celebrate the differences. आनी तिसरी आनी निमाणी सुवातेर आमचो हो संवाद सांग जाय क्रिस्ती इग्रोज मातयेन आमकां शिकयला ते भाशेन. आमकां इग्रोज मात 4 पडोळींनी संवाद करूंक आपयता. पयलो म्हणल्यार जिविताचो, अ डायलेक्ट ऑफ लायफ. ह्या जिवितांत आमी दुसऱ्या आमच्या धर्माच्या भावा भयणां सांगाती जिवंक जाय. आमी फाल्यां 15 ऑगस्ट सेलेब्रेट करतले. हो जावन आसा आमकां खेरीत सोय पळोवपाक आमच्या समाजान कितले भाशेचे रोंग आसात ते. सगळे रोंग बाराबोर येवन एक जावन वावुरतात. आमच्या भारतांत वेगळ्या वेगळ्या धर्माचे लोक आसात, तांच्या सांगाता आमी जिवंक जाय. दुसरो जावन आसा डायलेक्ट ऑफ एक्शन, पोरण्यांतल्यान. आमच्या समाजान जेन्ना अदृश्ट येता, आमच्या सोयंबाचेर कोण आकांत येता तेन्ना आमी सांगाती धर्माचो वेगळोचार सोडून एकठांय वावरूंक जाय. ह्या वेळार कोरोना व्हायरसाक लागून जायती लोक अडचणीन सांपडल्यात. आमकां सोयीक आसा क्रिस्तांव कशे देख दवरपाक, दुसऱ्यांक आदाराक पावपाक. तिसरो म्हणल्यार धर्मीक अणभव, डायलेक्ट ऑफ अ रिलिजियस एक्सपिरियन्स. आमचो जो अणभव आसा तो दुसऱ्यांक आमी शेअर करूंक जाय. तांच्या फेस्तां परबांनी तांकां भेट दिवंक वचूंक जाय. आनी हातूंतल्यान आमी आमचो संबंद तांचे सोबें घोट करतले. आनी निमाणे सुवातेर देवशास्त्रांतल्यान थ्रू आ थियोलॉजी जेन्ना धर्मीक संवाद जाता, खेरीत करून राशोल सिग्नारीत वर्साक तो एक फावट जाता, तेन्ना आमी ह्या धर्मीक संवादान वांटो घेवंक जाय. दुसऱ्या धर्माचें आयकूंक जाय आनी दुसरो धर्म आमकां कितें सांगता तें पळोवंक जाय. तो जेन्ना आमी ह्या जेन्ना जिवंत जेजू ह्या आल्तारार येतालो, कुरपा मागुया, आमचें मन उसवाडा. धर्मीक संवाद करून दुसऱ्या धर्मा सांगाता कोणाक हेंच करून आमकां कुरपा आनी गोड ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर परेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी कुयबीक आमच्या नाट्य पवित्र आदाराक सदैव मागून घेवं.
देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेत खावन जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतलीं निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेठवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची खालसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय वारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोथेधारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचेर सवें सगळीं रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमा सोमेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सोयमान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी खुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती सोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलो आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासनीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट व्हरोन सोसूंक वेचाद ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोटलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खास. नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
तिसरो जबाब दिवन बाबार्थाचो कूट परगटुया. तुज्या तुझ्या आणि गुणवत्तेपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काज तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतोलें आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडून पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्याय आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयो दवरून तुता आनी सर काडी तुका मानवल्यात ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वाडवो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोथेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. देव आमचो समेस्तांचो बाप आनी ताच्या पुतान जेसून आमचे बापा म्हणूंक आमकां आपयलां. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक दोशिता तशी आमची पातकां पोस आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सोडय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सौम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमीन. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळूं दी.
आसल्या वरवीं दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणांक आसा तशी मानून घेवंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा दी आनी असलीच कृपा आमकां सगळ्यांक आमचे पोरजेकूय जाय. हे वेळार हे पोरजेक ओत्मीक दर्शन कर जेजू स्पिरिच्युअल कम्युनियन आनी तुका शेवल्ल्या परी आमचे पोरजे भोगूं दी. आर्गा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. प्रार्थना. कोणवाड्या बापा, भाग्योंत आंकवार मारयेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोषबरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. किरीतपणी दिनवासता फादर शोनस de Souza गांवान मोडये तिवींचो आनी आतां पंचवाडी ही फिरगोचेंत एक पातपूर कसो तो वावुरता. तेच परी राशो सेमिनारींत तो फिलॉसॉफी शिकयता. आयच्या दिसा ताणें प्रवचन केलें. हे खातीर आमी फादर जोनस तुमकां दिनवासता. तेच परी आमचे मदें आयच्या मिसाची भेट भेटयल्या फादर फ्रांसिस्को पेरेस, फादर फ्रांसीस पेरेश नावेली हांचो आनी आतां तो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट बाणाले ही फिरगोची पातपूर कसो वावुरता. ताच्याय वावराचेर आमी आशिर्वाद मागता. आतां आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करतल्या. खेरीतपणी उगडास करता. फाल्यांच्या दिसा 10 वरांचेर आमी गरजेवतांक दानां वांटलेल्या जाणी नांवां दिल्लीं आसात तांणी ही दानां व्हरूंक येवची म्हूण आमची विनंती. आमी दिनवासता आमच्या प्रुडंट मिडियाक सगळे तांचे टिमीक ह्या तांच्या बऱ्या वावराक असो. Sorgi
मोगाडा आमचे मदें तूं हाजीर आसाय ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका वाखाणटाव दिनवासताव सगळ्या तुज्या देण्या पासत आमी तुजी मोय मागायताव ह्या तुज्या हाजीरपणा खातीर जेजू आमी तुका दिनवासून आमची मान बागून आमी तुका नमस्कार करता. मोगाडा दिनवासता तुका आयचे दिसा जल्म दितल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणां पासत तांचेर तुजी आशिर्वाद घाल. जॉनिस्का फेल कोलासो तेच परी अनिशा लोबो हेवूय तुजे तुवे भुरग्याचे देणे फावो कर. जेजू मोगाडा आमी विनयता वेनोलिया नोरोना, नायजल बॉर्जेस फानियो नोरोना, ऑल्विन नोरोना, आल्फ्रेड कमारा, रोजारियो सोजा बाज, जॉस्टन नोरोना हांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमी बरी भलायकी मागता मार्टिनो आल्मेदा आनी ताची कुटुंबाक, सीके जॉर्ज आनी ताच्या कुटुंबाक, फ्रांसिस्को फेरेरा तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या ऑक्सी फेर्नांडीस. हे वेळार जेजू तुका आमी वार्तांव साबिना मिरांदा, साबिना पिंटो आनी फामील पिडेंत आसलोल्या आमच्या भावांक भयणांक जेजू तुजे मुखार वार्ता. आल्वारिनो आनी आरमिता रॉड्रिगीस, सॅमी तेच परी आंताव आनी ताची फामील, आगोस्तो रिबेलो आनी जाणी कोणी आपणा खातीर मागूंक लायला जेजू सगळ्या भाव भयणांक तुजे मुखार वार्ता. आनी खेरीतपणी हे वेळार आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेन बळबळटलो तुका वार्ता जेजू. अमेरिकेचो देश, रशिया, ब्राझील, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमची बोर्देची भाव भयणां सगळ्यांक आमकां सुरक्षीत सांबाळ जेजू. सगळ्यांक राख आनी सांबाळ. हे वेळार जेजू आमचे खेरीत तुका मागणे उबारता हे पिडे विरुद्ध. सोर पोतवेदार आनी सासणाच्या देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस हे पिडेंत बळबळटल्या पासत आमची तुका मागणी वार्ता ती खोनवाडायेन आयकून घे. ही पिडा निरंतरा खाली येवंक आमी तुजो आशिर्वाद तुजी कृपा मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या पिडेस्तांक भलायकी, हे पिडेक नोपयत करूंक वावुरतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. हे पिडेचेर वखद सोदतल्यांक एक नवें वखद बेगीनूच सोदून काडूंक तुजो उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते तुज्याच आदारान संपूर्ण करून मागता. जेजू मोगाडा हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, तांचेय पासत बरी मनां, बरी काळजां उत्पन्न कर जेजू. आनी असल्या सगळ्यांची दयाळ जाता तांकांय तुजे दयाळायेन बर तुजी सुरक्षा दी. जेजू खेरीतपणी हे वेळार तुका दिनवासता आमच्या
पवित्र सभेच्या बोडदेच्या आनी हेर आमच्या भावा भयणांच्या उदारपणा पासत खेरीतपणी फाल्यांच्या दिसा जे गरिबांक दान दिवचे आसात ते ह्याच भावा भयणांनी हाडून दिला जेसू आनी इतले तांचे उदारपण पळोवन जेसू काळीज संतोसता. दर एका भावा भयणाचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनीक आपल्याक उणें करून दानां दिल्ल्या पासत आपले सॅक्रिफीस करून दिल्ल्या पासत जेजू तुका आमी वाखाणटा आनी हे आमचे पवित्र सभेचे बोडदेचे पवित्र सभेचे आनी दुसऱ्याय भाव भयणाचे उदारपण जेजू तुजे खातीर हे तुकाच ओरपून दिता. हे वेळार आमी ही पिडा नपयत करूंक पावूंक आमकांय तुजो आदार उजवाड दी. आमच्या घरांनी आमी रावून मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी मागणे करून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजो उजवाड आनी आदार दी जेजू. आमेन. Ciocchi amce pasot venonte cor. Christan basela te amca favosancha. Fratuia, सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा भाग्योंत जोखीक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयचो बापूय तुवें केलोय. ताचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. ताच्या वागण्यान आनी देखी क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हूण आनी तुवें तुजे पोरशेक बासायलोली सोडवण आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काळ आमचे थंय. आमेन. Songs are
रुद्र